मिसामाचो पात्रोन, आमच्या फिरगजेचो पात्रोन, हाच्या सांतीपणाच्या वाटेची 400 वर्सां आमी संभ्रमच्या ह्या वर्त्या घडये आमी इजय फिरगजकारां निजायकी भागी म्हणयेत. आमच्या पुर्वजातावन आज म्हणसर सान फ्रांसीस सावेरा मुखांत देवा बापाची जायती बेसांवां आनी आशिर्वादां आमकां आनी आमच्या कुटुंबांक लाभल्यांत आसता. आमची कुटुंबां जिवाळ आनी क्रियाळ जाल्यांत आनी हो 400 वर्सांचो संभ्रम आमकां संभ्रमोवंक फावो जाला आसता. ह्या इजय सभासलान जमलेल्या आमचो मोगाळ गोवळी बाप अदीक मनादीक दोतोर पीटर पाऊल सल्डाना, तशेंच मानाचे सैरे जावन आयिल्ल्या मानादीक दोतोर लिओ डिसोजा, मानेस चार्ल्स लोबो, तशेंच आमच्या आपोवण्याक पाळो दिवन आयिल्ल्या सर्व याजकांक आनी धार्मीक भाव भयणींक आनी इजय फिरगजेच्या सोमेस संद्यांक बरी सांज मागतां. आज आमचे मोदे हजार आसात. आमचे मानाचे सैरे भोवमानादीक दोतोर पीटर पाऊल सल्डाना, आमच्या मंगलू दिएसिसीचे गवळीक बाप, मानादीक दोतोर लिओ डिसोजा एसजे, मनीस चार्ल्स लोबो, मानादीक बाप JB सल्डाना, आमच्या इजय फिरगजेचे विगार, आमच्या फिरगजेचे सहाय्यक विगार मानादीक बाप सूरज लोबो आनी मानादीक बाप अनुष तिकुन्ना, मानादीक बाप रॉबर्ट डिसूजा, लूड सेंट्रल इस्कोलाचे प्रांशुपाल, मानादीक बाप विन्सेंट सिक्वेरा, वस्ते याजक, सिस्टर सेवेरीन क्रासा, अंजेला कोवेंताची सुपिरियर, सिस्टर नीना मतायस, डॉटर्स ऑफ सेंट पॉल कोवेंताची सुपिरियर, मनीस अशोक पिंटो, फिरगज गवळीक परिशदेचे उपाध्यक्ष, मनीस्तीन प्रीती गोम्स, फिरगज गवळीक परिशदेची कार्यदर्शी, मनीस्तीन आयरीन क्रास्ता, 21 आयोगाची संयोजकी, मानादीक बाप पीटर सिप्रियन, OFM कापुचिन, मानादीक बाप पॉल मेल्विन डिसोजा, सेंट ॲन्स फ्रायरी कापुचिनाचे सुपिरियर, आनी मानादीक बाप प्रदीप क्रास्ता, लोयोला प्री नोवोशिएटाचे डिरेक्टर. हांव विनंती करतां सर्व मानाच्या सैऱ्यांनी सभासालांत प्रवेश करच्याक. आता सर्वांनी उबे रावन आमच्या मानाच्या सैऱ्यांक ताळयांच्या शिवोरा सवे स्वागत करच्याक. सोमेस्तांनी बसचे. खंयच्याय कार्याक देवाचो आदार भोव गरजेचो आनी आतां ह्या संभ्रमाच्या कार्याक प्रार्थन गितां मारिफात देवाचो आदार मागच्याक आयती जाल्यांत आमच्या फिरगज गायन मंडळी तशेंच आमच्या फिरगजेची युवा जाणां Kadokan
प्रार्थन गितां मरिफात आयच्या कार्याक देवाचो आदार मागल्या सोमेस्तांक देव बरें करूं. सूर्याक सकाळींच्या सुकण्याचो नाद स्वागत करता. दर्न भिजोवच्या पावसाक गडगडो जगलाणे स्वागत करता. तेच परी आयच्या कार्याक आयल्या तुमकां सर्वांक विभिन्न आनी आकर्षक नाचामुखान स्वागत करूंक आयते जाल्यार आमच्या फिरगजेची थालेतवंत भुरगीं आमची नदर वेदेर कंचोवन स्वागत नाच पळोवया.
आमचो फिर्गस पात्रोन सान फ्रांसीस सावेराच्या सांतीपणाक 400 वर्सां जावच्या संदर्भी आमच्या पात्रोनाक मान दिवचें अति आवश्यक. देखून हांव विनंती करतां वेदी राष्ट्रच्या सर सैऱ्यांनी सान फ्रांसीस सावेराच्या पिंतुराक फुलां अर्पुंच्याक. सान फ्रांसीस सावेराक मान अर्पिल्ल्या सर सैऱ्यांक देव बरें करूं. सर मानाच्या सैऱ्यांक स्वागताच्या उतरांनी येवकार मागच्याक फुडें येतात आमच्या फिर्गस गवळीक परिशदेचो उपाध्यक्ष मनेस्त अशोक पिंटो. मोगाचेनो सोमेस्तांक देव बरी सांत मागता. फिर्गसगरांक सान फ्रांसीस सावेराच्या सांतीपणाचे 400 वर्सांचे संभ्रम तशेंच फिर्गस दिसाचो रास उल्हास पाठयता. आज 110 वर्सां चारित्र्याची आशिल्ल्या इजे फिर्गजीक वर्त्या संभ्रमसो दीस. फिर्गस विगारा सांगाता फिर्गजीचे सव ल्हान आनी व्हड आ सांगाता मेळून आमचो मोग भाव बांदवपण एकवटीत जावन हो फिर्गजीचो दीस आचरण करूंक कारण जाता. फिर्गजीचो दीस आचरण करच्या ह्या बागी सुवाळेर आयच्या ह्या वेदी कार्याक सबार जण मानाचे सेरे जावन आयल्यात. पयल्यान पयलें हांव स्वागत करूंक आशेतां आमचे गवळी बाब मानादीक बाब दोतोर पिटर पाऊल सल्डाना अध्यक्ष स्थानार बसून आसात. तांकां आज स फिर्गसगरांच्या नांवी स्वागत मागता. आमच्या ह्या कार्याक मुखेल सेरे जावन हजर आसात शिक्षण क्षेत्रांत तशेंच बॉटनीन नावार्दीक जाल्ले विज्ञानी आनी सबार वर्सां जावन सान लुईस कॉलेजीन वावर दिवन आसचे आमचेच फिर्गजीचे मानादीक बाब लिओ डिसोजा. तुमकांय ह्या कार्याक मोगाचो स्वागत. तशेंच ह्या कार्याक मानाचे सरे जावन हजर आसात आमचेच फिर्गजीचे चीफ पोस्ट मास्टर जावन सबार राज्यांनी सेवा दिल्ल्या मानेस चार्ल्स लोबो. तुमकांय स्वागत. आमच्या सांगाता वेदीचेर आसात आमचे मोगाळ विगार बाब मानादीक JB सल्डाना. आमचे फिर्गजीच्या प्रगतीक वर्तो वावर तांचो विगार बापानो. तुमकांय स्वागत. आमच्या सांगाता वेदीचेर हजर आसात आमकां पाठिंबो दिवंक आसचे आमचे सहायक विगार मानादीक बाब सूरज लोबो. तुमकांय ह्या कार्याक स्वागत मागता. आमच्या सांगाता आसात लुड्स सेंट्रल स्कुलाचे प्रांशुपाल मानादीक बाब रॉबर्ट डिसोजा. तुमकांय ह्या कार्याक हांव स्वागत मागता. आमच्या आत्मीक गरजांनी सदांच आमकां कुमो करच्या आमचे वस्ती याजक मानादीक बाब दोतोर विन्सन सिक्वेरा आनी मानादीक बाब अनुश डिकुना. तुमकांय स्वागत. आमचे फिर्गजीच्या सहकार्यांनी आमकां सहकार दिवचे आमची 2 कॉवेंताची धर्म भयणी आमच्या मदें आसात. सा आंजेला कॉवेंताची सुपिरियर सिस्टर सेवरीन क्रास्ता आनी सा पावलाची दुवो कॉवेंताची सुपिरियर सिस्टर नीना मतायस. तुमकांय मोगाचो स्वागत. वेदीचेर आसात आमचे मानाचे सैरे आत्मा ज्योतीचे सुपिरियर मानादीक बाब सिप्रियन सा अन्ना कपुजीन फ्रारीचे सुपिरियर मानादीक बाब पाऊल मेलिन डिसोजा. तशेंच लोयला डिरेक्टर मानादीक बाब प्रदीप क्रास्ता. तुमकांय ह्या संभ्रमाक मोगाचो स्वागत. वेदीचेर आसात आमचे फिर्गस गवळीक परिशदेचे कार्यदर्शी मानस्तीन प्रिती गोम्स. तशेंच
21 आयोगाची सहयोगी मनस्तीन आयरीन क्रास्ता तुमकांय ह्या कार्यक्रमाक स्वागत. सर्व फिरगस गवळीक परिशदेच्या संद्यांक स्वागत मागता. अकरेक आनी भोव प्रमुख जावन मोगाच्या भावांनो, भयणींनो आनी भुरग्यांनो, कशें फुलांच्या वर्तांत झाडां आसून फुलां ना तर ताका सोबायना, तशेंच ह्या कार्याक तुमी ना तर सोबायना. तुमकां सोमेस्तांक एकच सुत्रान मोगाचो स्वागत, सोमेस्तां सुस्वागत. देव बरें करता. भोव अपुरबायेन सर्वांक स्वागत केल्ल्या मानेस्त अशोक पिंटो तुमकांय मोगाचो स्वागत. आतां आमच्या फिरगजेची भुरगीं वेदिरासच्या मानाच्या सैऱ्यांक फूल दिवन स्वागत करतलीं. आमच्या फिरगजेन वर्सभर साबार कार्यक्रमां चलोवन वेल्यांत. ह्या सर्व कार्यक्रमाची मोठवी वर्दी प्रस्तुत करूंक मुखार येता फिरगस गवळीक परिशदेची कार्यदर्शी मानेस्तीन प्रीती गोम्स. वेदिरासच्या मानाच्या सैऱ्यांक आनी मोगाच्या फिरगस घरांक सान फ्रांसीस सावेरेच्या 400 वर्सांच्या शांतीपणाच्या संभ्रमाची तशेंच फिरगस दिसाचे रास उल्हास पटयता. 2020 आनी 2 वर्सांची जळक मोठव्यान तुमचे मुखार दवरूंक संतोसता. आमच्या फिरगजेन क्रिस्ती बावाडटी लोक 20 आनी 4 वाड्यांनी लगभग 1400 कुटुंबां वस्ती करन आसात. आमचो आदलो फिरगस दिवस जानेवारी 20 आनी 6 तारीखेर 2020 वर्सा वर्त्या गद्दाळ्यान चलोवन वेलो. ह्या उपरांत कोविडा वरवीं कार्य मांडून हाडूंक असाध्य जालें. जून 15 तारीखेर आदले फिरगस विगार मनादीक बा विल्सन वायटसूज हांचो 55व्या वर्साचो जल्मा दीस संगतास याजाकी जिन्येचो बंगराळो उत्सव आचरण केलो. तशेंच जुलय म्हयन्याच्या 25 तारीखेर मनादीक बाब विल्सन वायटसूज आनी मनादीक बाब विनोद लोबो हांकां दिनवास पाठोवचें कार्य आसा केल्लें. जुलय म्हयन्याच्या 30 तारीखेर नवे विगार मनादीक बाब JB सल्डाना हांकां सर्व इजे फिरगजेच्या देव प्रजेन मोगाचो आनी घनाचो येवकार मागलो. 2020 ऑक्टोबर म्हयन्यान आमच्या फिरगजेच्या 940 कुटुंबाच्या संद्यांक आयुश्मान कार्डां करूंक अवकाश करून दिलो. ऑगस्ट आनी सप्टेंबर म्हयन्यान मरियमायेचें स्वर्गारोहण तशेंच मोंती फेस्त गद्दाळ्यान आचरण केलें. 2020 मिसांव आयताराचो जमो जाल्लो आयवास 8,50,000 रुपये. 2021 सप्टेंबराच्या 7 तारखेर गरजेवंतांक फिरगजे तर्फेन खाणा वरवीं वांटली. 250 फूड किट्सां पैकी सरीसुमार 125 क्रिस्तांव कुटुंबाक आनी उरिल्लीं अक्रिस्तांव कुटुंबाक वितरण केलीं. हर एका फूड किट्साक लगभग 800 रुपयेचो खाणा ववऱ्यो आसल्यो. गेल्या त्या 2 वर्सांनी कोविडा वेळार लगभग 10 लाख रुपयांचे मोलाचे वरवीं वांटल्या आनी कुमोक दिल्या. सप्टेंबर 17 तारखेर 18 वर्सां वयल्यांक धर्मार्थ वॅक्सिनेशन शिबीर आसा केल्लें. 616 जाणांनी ह्या शिबिराचो फायदो जोडलो. ऑक्टोबराच्या 2 तारखेर ICYM सांद्यांनी उदकांत उडकाणा म्हणलो खेळ मांडून हाडलो. ऑक्टोबराच्या 17 तारखेर मिसांव आयतार संभ्रमलो. त्या दीस जमो जाल्लो आयवास 12,100,000 रुपये. नोव्हेंबराच्या 14 तारखेर भुरग्यांचो दीस आचरण केलो. लगभग 400 भुरगीं हजर आसलीं. नोव्हेंबराच्या 21 तारखेर ICYM BJ आनी कमिशन फॉर यूथ आयोगान बॅडमिंटन लीग मांडून हाडलें. नोव्हेंबराच्या 28 तारखेर फिरगजेचो कोंपरीचो आयतार व्हडा दाबाजान आचरण केलो. सांजेर 4 वरार मीस उपरांत नोवेन आनी येवकारिस्तीक पुरशांव मनादीक बाब जॉय विश्वास मिस्कीत ह्या सांजेच्या सेरेमनीचे प्रधान याजक जावन आशिल्ले. डिसेंबर 5 तारखेर आमच्या फिरगजेच्या पात्रोन सान फ्रांसीस सावेराचे वार्षिक परब आचरण केली. मनादीक बाब प्रमोद क्रास्ता प्रधान याजक जावन आशिल्ले. डिसेंबराच्या 8 तारखेर सर्वधर्म क्रिसमस कुटा आसा केल्लो. डिसेंबर 14 तारखेर आमच्या फिरगजेंतल्या 5 आनी 6 भुरग्यांनी तिरावणेचो सक्रामेंत घेतलो. डिसेंबर 20 आनी 4 तारखेर क्रिसमस फेस्त आचरण केलें. मिसा उपरांत वाड्या घरांनी दिल्लो कुसवार आनी केक एलाम केलो. जमो जाल्लो आयवज 1,14,000 हो आयवज मेडिकल फंडाक उपयोग केलो. डिसेंबर 30 आनी 1 तारखेर वर्साचो निमाणो दीस सांजे 6 ते 7 वरां पर्यंत
ह्या वर्सान देवान आमकां केल्या सर उपकारां खातीर अर्गां दिवन आराधन आनी स्तुती चलोवन व्हेली. उपरांत संभ्रमीक मिसासोवें नवें वर्स आचरण केलें. जानेवारी 20 आनी 9 तारखेर पद्मविभूषण दिवंगत जॉर्ज फेर्नांडीस हांच्या 3ऱ्या वर्साच्या मरणाचो उगडास काडून सांजेर 5 वरार मिसाचें बलिदान भेटयलें. सिमेश्रीक भेट दिवन फोंडार फुलां अर्पण करून ताच्या आत्म्याक शांती मागली. फेब्रुवारी 14 तारखेर आमच्या फिरगजेन एका म्हयन्याचे फूट पल्स थेरपी आसा केल्ली. लगभग 300 लोकांनी हाचो फायदो जोडलो. फेब्रुवारी 20 आनी 7 तारखेर आमच्या फिरगजेन दोतोनेचो दीस आचरण केलो. फेब्रुवारी 20 आनी 6 तारखेर देव आपोवणे आनी कुटुंब आयोग सांगाता मेळून आमच्या आत्मीक गरजांक पावच्या सर्व इजय फिरगजेच्या परिदे भितर वस्ती करून आसच्या धार्मीक भाव भयणींक ताणें दिवची सेवा मानून घेवन उल्हासूचें कार्य मांडून हाडलें. मार्च 2 तारखेर सांजे 6 ते 7 वरां पर्यंत मतांतर कायद्या विरोध आनी क्रिस्तांवांची मागण्या साला ध्वंस केल्ल्या विरोध मनशा सांकळ आसा करून प्रतिभटन केलें. सर्व फिरगजगारांनी हाती दिवे फलाकां आनी बावटे घेवन नमियरल्या जाग्यांनी वचून प्रतिभटनांत भाग घेतलो. लगभग 1000 वयर फिरगजगारांनी प्रतिभटनांत भाग घेवन एकवट पसारलो. ह्या आमच्या फिरगजेच्या पात्रोन सांत फ्रांसीस सावेराच्या सवळेकाल आत्मीक मुखेलपण घेता आमचो विगार बाप मनादीक जे.बी. सल्डाना हांचे सवें हाताक हात दिवन वावुरतात बाप सूरज लोबो, बाप रॉबर्ट सूस, बाप अनुश टिकुना आनी बाप विन्सेंट सिक्वेरा हांच्या मुखेलपणाचो आमी आभार मानता. तशेंच सांगाताच फिरगजेन सेवा दिवच्या आर्सुलायन आनी पावलायन दर भयणीचो उपकार मानून घेता. दिएसेचीन नव्यान आयोजीत केल्ल्या 20 आनी 1 आयोग आमच्या फिरगजेन सक्रीय जावन वावर करन आसात आनी त्या मरिफात फिरगज सर्वांच्या एकवटान मुखली मेटां काडटेस आसा. ह्या दिशेन वावुरच्या सर्व संद्यांचो हांव मनपूर्वकी उपकार बावडटां. प्रत्येक जावन सर गुरकारांचो, प्रतिनिधीचो, संघ संस्थेच्या मुखेल्यांचो आनी फिरगज गवळीक मंडळीच्या सर संद्यांचो आनी फिरगजकारांचो आमी मनपूर्वकी उपकार बावडटां. देव बरें करूं. भोव आपुरबायेन वर्दे प्रस्तुत केल्या श्रीमती प्रीती गोम्स तुमकां देव बरें करूं. आमच्या फिरगजेन 10व्या क्लासीन बऱ्या अंकान उत्तीर्ण जाल्ल्यांक आमी मान करूंक आशेता. हें कार्य चलोवन व्हरतात मानेस्तीन डेझी डिसोजा आनी सन्मान करतात मानादीक बाप पॉल मेल्विन डिसोजा OFM कापुचीन. सर्वांनी मुखार येवन रावच्याक विनंती करता. Grishel Fernandez, daughter of Mr. Jossi and Shobha Fernandez, Velankani Ward, KPT Saga, 95.5%. Alina Maria Meneges, daughter of Mr. Kenneth and Anita Meneges, St. Anthony Ward, Pies Garden, 95.1%. Megan Angela Castellino, daughter of Mr. Prakash and Kavita Castellino, Divine Mary Mercy Ward, Dod Kadri, 94.2%. Melron Gerald Lobo, son of Mr. John Melvin and Lily Lobo, St. Thomas Ward, Church B, 93.6%. ताळयांच्या शिवोरा सवे आमच्या भुरग्यांक प्रोत्साहित करूंक विनंती करता. Melron.
Nathan Emmanuel D'Souza, son of Mr. Alfred and Virgilia Carol D'Souza, Holy Cross Ward ARD, 93.2%. Pritika Frith Pinto, daughter of Mr. Peter Anthony and Flavia Pinto, Velankani Ward, KPT Saga, 91.6%. Delston Vinith Was, son of Mr. Dinesh and Violet Was, Holy Cross Ward ARD, 91.5%. Crystal Ann Gomes, daughter of Leslie Allen and Preeti Gomes, Sacred Heart Ward, Sankai Gudda, 90.6%. Shane Vincent Pinto, son of Vernon and Sumita Pinto, Our Lady of Fatima Ward, Museum A, 90.6%. Adreno Archie D'Souza, son of Mr. Francis and Gladys D'Souza, Our Lady of Fatima Ward, Museum A, 90%. सन्मान केल्ल्या मानाधिक बाब पाऊल मेल्विन डिसोजा आनी सन्मान स्वीकार केल्ल्या भुरग्यांक देव बरें करूं. आतां PUCंत बऱ्या अंकान उत्तीर्ण जाल्ल्यांक आमी मान करूंक आशेता. पयलें विज्ञान विभागाच्या भुरग्यांक मान करतेले हांव. सन्मान करतात मानाधिक बाब पीटर सिप्रियन OFM कापुचिन. Glenn Merrill Stephen Rego, son of Mr. Cyril and Melba Rego, Infant Jesus Ward, Museum B, 99.1%. Frazel Blanca Fernandez, daughter of Mr. Blaney and Anita Fernandez, Infant Jesus Ward, Museum B, 98%. Jason Aaron Govies, son of Mr. Clifford and Shanti Govies, St. Anthony Ward, Pies Garden, 98%. Simone Ann D'Souza, daughter of Mr. Elias and Sandra D'Souza, St. Anne Ward, Kapikad Upper, 95.6%. Ashok Pius Desa, son of Mr. Prakash and Yashoda Desa, Sacred Heart, Sankai Gudda, 95.5%. Joshel D'Souza, daughter of Mr. Godfrey and Zita D'Souza, Holy Family Ward, Anegundi, 95%. Anisha Pereira, daughter of Mr. Roshan and Janet Pereira, Our Lady of Lourdes Ward, Battagudda, 92.8%. Lionel Dion Mascarenas, son of Mr. Gerald and Maria Mascarenas, St. Anne Ward, Kapikad Upper, 92.3%. Avin Francis Pinto, son of Mr. Arun and Avita Pinto, Little Flower of Jesus Ward, Lalbagh, 92.2%. Muriel Riva D'Souza, daughter of Mr. Galbert and Zelia D'Souza, St. Anthony Ward, Pies Garden, 91.5%. सन्मान केल्ल्या मानाधिक बाब पीटर सिप्रियन आनी सन्मान स्वीकार केल्ल्या युवजनांक देव बरें करूं. आतां वाणिज्य विभागाच्या भुरग्यांक मान करूंक आशेता. हांकां सन्मान करतात मानाधिक बाब प्रदीप क्रास्ता SJ.
Carol Santumayer, daughter of Mr. Anthony and Meena Santumayer, St. Joseph Ward, Shedigudda, 97.1%. Cleon D'Souza, son of Mr. Leo and Clara D'Souza, Christ the King Ward, Nodu, 96.1%. लिओ डिसोजा एसचे तशेंच सन्मान स्वीकार केल्ल्या सर्वांक देव बरें करूं. आतां तत्वशास्त्रांत सनद जोडल्यांक आमी मान करतले.
हांव विनंती करता आमचे गवळी बाब अदीक मानादीक दोतोर पीटर पौल सल्दाना हांणी सन्मान करच्याक. Tracy Irene Meneges, daughter of late Mr. John and Magdalene Meneges, Our Lady of Velankani Ward, KPT Saga, has been awarded the degree of Doctor of Philosophy in Library Science. Zina Flavia D'Souza, wife of late Rohan Mendonza, Our Lady of Lourdes Ward, Battaguda, has been awarded the degree of Doctor of Philosophy in Commerce. Miss Rachel Natasha Mary, daughter of Viola Pereira, Saint Alfonso Ward, Barabel Vasnagar, has been awarded the degree of Doctor of Philosophy in Chemistry. In other category, Dr. Nischis D'Souza, son of Mr. Austin D'Souza and Winnie D'Souza, St. Peter Ward, Kadri, appointed as the President of Karnataka Urology Association for the year 2021-22. Thank you. सन्मान केल्ल्या आमचे गवळी बाब अदीक मानादीक दोतोर पीटर पौल सल्दाना तुमकां देव बरें करूं. सन्मान कार्य सोलोवन वेल्ल्या मानेस्तीन अविता पिंटो तशेंच सन्मान स्विकार केल्ल्यांक देव बरें करूं. सा फ्रांसीस सावेराच्या 400 वर्साच्या सांतीपणाच्या संदर्भी मांडून हाडल्या मेगा क्विजाच्या विजेत्यांक आतां बहुमान वितरण करतले हांव विनंती करता मानादीक बाब अनुष डिकुन्ना हांणी इनामां जोडल्ल्यांची नांवां वाचून सांगच्याक. विनंती करता आमचे विगार मानादीक दोतोर JB सल्दाना हांणी इनामां वांटच्याक. ह्या जुबलेवाचे आनी फिरगज फेस्ता संदर्भी मांडून हाडिल्ल्या मेगा क्विजांत इनाम जोडिल्ल्यांची नांवां ह्या परी आसात. पयलें इनाम ॲडलेड डेसा करंगलपाडी. दुसरें इनाम लॉरेन्स मतायस न्यू रोड. तिसरें इनाम जोसेफ डिसोजा बट्टागुड्डा. Consolation prizes Mark D'Souza Battagudda, O'Neill Mervyn Pinto Museum B, Sohan Battagudda, Ashwita Tauro Kapikad Upper, Keith Kodialguttu. देव बरें करूं मनादीक JB सल्दाना बापानो. क्विजांत भाग घेतिल्ल्या सोमेस्तांक देव बरें करूं. इनाम जोडिल्ल्या सोमेस्तांक अभिनंदन. आमच्या इजय फिरगजकरांनी शिकपा क्षेत्रांत मात्र न्हय खेळा क्षेत्रांतय राज्य आनी राष्ट्र मट्टार कीर्त जोडल्या. खेळा क्षेत्रांत विशेष साधन केल्ल्या खेळगड्यांक आमी सन्मान करूंक आशेतांव. ह्या साधकाची नांवां वाचूंक मानेस रोहन सिक्वेरा हाचे लागीं विनंती करता आनी सर्व आनी मुखार जावंकाची सर्व सन्मान कार्यांक मानादी गवळी बापांनी सोलोन वरी जाय म्हूण हांव तांचे लागीं विनंती करता. Jesnia Correa, daughter of Jerome and Preeta Correa, Sacred Heart of Jesus Ward, Sankai Gudda. She has won a gold medal in national level roller skating championship held in Delhi under 9 to 11 age group. She has also won 2 gold and 1 silver medal held in state level at Bangalore on November 2021.
Nichelle Delphine D'Souza, daughter of Mr. Noel and Sarita D'Souza, Sacred Heart of Jesus Ward, Sankai Gudda. She has won a gold medal in hammer throw and silver medal in shot put at state level. She also participated in the national level. She also won 2 gold medals in both junior and senior 81 kg category in Karnataka State weightlifting competition. Participated in All India University National Weightlifting Competition held at Guntur, Andhra Pradesh, and selected for Khelo India University Games. Twinkle Dilla Mascarenhas, daughter of Mr. Gerald and Maria Mascarenhas, St. Anne Ward, Kapikad Upper. She has won gold medal in boxing under 50-65 kg girls sub-junior category held at Shajapur, held by Karnataka Amateur Boxing Association. सन्मान स्वीकार केल्ल्या सर्व केलगड्यांक देव बरें करूं. आमच्या सर्व वाड्याचे गुरकार अपूर्बायेन आपल्या वाड्यान बरेपण हाडूंक प्रयत्न करतात. देखून आतां सर्व आदल्या गुरकारांक आमी सन्मान करूंक आशेता. हें कार्य मनीस रोहन सिक्वेरान मुखारसून व्हरूंक विनंती करता. Manist Neslin Mascarenhas, Sanna Kapikad Upper Wado. Manestin Assis Maria Fernandez, San Thomas Wado, Church B. Manestin Regina Lasrado, Little Flower of Jesus, Lal Bagh Ward. In other category, Dr. Nischis D'Souza, son of Mr. Austin D'Souza and Winnie D'Souza, St. Peter Ward, Kadri, appointed as the President of Karnataka Urology Association for the year 2021-22. Thank you. कार्य सोलोन वेल्ल्या मानेस रोहन सिक्वेरा आणि सन्मान स्वीकार केल्ल्या सर्व आदल्या गुरकारांक देव बरें करूं. आता विशेष तालेंतांनी आमच्या फिरगजेची कीर्त चडयल्ल्या आमच्या फिरगजकरांक सन्मानाचे कार्य मानेस्त वालेरियन सिक्वेरा हांणी सोलोन वरिजे म्हण विनंती करता. हांव विनंती करता आमचे गवळी बाप अधिक मानाधिक दोतोर पीटर पॉल सल्डाना हांणी इनामां वांटच्याक. हांवें नांवां पयले बरयत आनी वेदिके उपकार मागता. मानेस्त फ्रँक एम लोबो, मानेस्त हेराल्ड सिरिल डिसोजा, मानेस्तेन ग्रेटा रेबेल्लो, मानेस्त चार्ल्स सिक्वेरा, मानेस्त मेल्विन रॉड्रिगस आनी मानेस्त आयवान मॅस्क्रेनियस. देखून आनी वेदीक येवंक हांव विनंती करतां. तुमकां 7,002 ताळयो दिवच्यो तांकां. मनेस्त फ्रँक एम लोबो इज फिरगेच्या लुडसाहेबच्या वाड्यान तांची वस्ती. कास्या टायल फॅक्टरीचो मालक तशेंच GSCच्या मरियाळ सोडेलिटीचो संदो जावन 60 वर्सांचे की 60 वर्सांची तांची सेवा. आपल्या वयलीन वजंत मुखांतर सोडेलिटी तशेंच आमच्या फिरगेच्या गायन मंडळींत तांची वर्ती सेवा दिवन ते आसात.
झेवियर एड्युकेशन ट्रस्ट हाचो स्थापक कार्यदर्शी तशेंच प्रस्तुत कार्यदर्शी जावन सेवा दितेच आसात. ह्या वक्ता तांकां आमी उल्लसिता, अभिनंदन पटयता आनी सर बरें मागता. कारणांतर आज ते आमचे मदें उपस्थित नात, पूण तरीके आमी तांचो उपकार भोवता. मानेस्त हेराल्ड सिरिल सोज मानेस्त हेराल्ड सोजो हेरिस सेंच्युरी बँड आख्ख्या मंगलोरांत नांवाडीक आपल्या पुर्वजांत तावन देवान आयिल्ल्या अप्रूप कलेक आपणाचेंच एक नवें रूप दिलां. 1982 तावन 2015 इसवे पर्यंत बँडाचें सुंकाण धरून उन्नतीक तांणी पावयलां. देश विदेशांत कार्यक्रमां दिवंक पावल्यात. हुबळी म्हणसर इस्कॉलांनी येदोळ पर्यंत 68 इस्कॉलांनी तांणी तरबेती दिल्या. नोव्हेंबरच्या 21 वेर मानेस्त हेराल्ड सिरियल एरिया भाग कर्नाटका सरकारांत प्रतिश्ठीत प्रशस्ती कर्नाटका राज्योत्सव लाभल्या. पुरस्कारा सवय बंगाराचें पदकी तांकां लाभलां. ही जयंत आराम जावन 100 वयर वर्सां चलोवन आयिल्ल्या ब्रास बँड म्हणल्या कलेक सरकारांत आनी लोकांत मान्यता मेळिल्ली विशेशता जावन आसा. ह्या वक्ता तांकां आमी जी फिरगज घालून उल्लसिता, अभिनंदन पटयता आनी देव बरें करूं म्हणटा. कारणांतर आमचे मदें उपस्थित नात, तरीके आमी तांचो उडासकण उपकार भोवता. मानेस्तेन ग्रेटर रेबेल्लो ही जय फिरगजीच्या बट्टगुडा वाड्यांत पती क्लॅरन्स आनी तेका भुरग्यां संगी वस्ती करून आसा. सांगणी आसा, बोकडेन कांयनातलो पालो ना आनी तिणें वावर करिनातलें शेत ना. ती एक देण्यान तालेंत असो पुंजो जावन आसा. ती एक गवपीण, बरोवपी, उलोवपी, डॅन्सर, केलगडी, नाटकिस्त, समाजसेवकी, मुखेली अशें पोट्टी मुंदरून वेता. ती एक संपन्न व्यक्ती जावन आसली. सांगातच राजकीयांत, समाजसेवेंत सक्रीय तरान जायत्या वर्सांचो वावर तिणें दिला. तांचे पैकी उल्लेख करचें तर शिवबागवाड कद्री 2008 ते 2012 वेर कॉर्पोरेटर जावन तिणें सेवा दिल्या. 2011 ते 2013 कोंकणी नाटकसभेची फर्स्ट लेडी व्हायस प्रेसिडेंट जावन ती वावुरल्या. DK डिस्ट्रिक्ट काँग्रेस मायनॉरिटी डिपार्टमेंट हाची व्हायस प्रेसिडेंट जावन तिणें सेवा दिल्या. एक्स जॉयंट सेक्रेटरी ऑफ रचना कॅथलीक चेंबर ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्री जावन ती वावुरल्या. महिला काँग्रेस नॉर्थ ब्लॉकाची प्रेसिडेंट जावन ती वावुरल्या. सांगातच इजय आमच्या फिरगेजेक वाड्याची गुरकर्न, गोळी परिसंदो आनी कॅथोलीक सभेची अध्यक्ष जावन तिणें सेवा दिल्या. सांगातच सर्वड एज चेअरपर्सन फॉर पॅरिश यूथ वेलफेअर कमिटी. समाजान तिची सेवा म्हणून सभार प्रशस्ती पुरस्कार तिका लाभल्यात. ह्या वक्ता तिका आमी उल्लसिता, अभिनंदन पटयता आनी तिका सर बरें मागता. मानेस्त चार्ली सिकेर इजय फिरगजीच्या सालकुंस बारबल व्यासनगर वाड्यांत तांची वस्ती जावन आसा. मानेस्त चार्ली सिकेर कोंकणीचो चार्ली चॅपलिन एक उत्तीम हास्य नट. एटी लोबो, चाफ्रा दे कोस्ता, बेन्ना रुजाय, सन्नी डिसोजा, गब्बू उर्वा आनी विल्पिर बिंबस असल्या महान बरोवपी, संगीतकार आनी नाटकिस्त संगी मेळोवन हास्य क्षेत्रांत आपलोच एक छाप वय केल्लो महान कलाकार. विल्पिर बिंबसाच्या 100व्या संगीत संजे वेळार डॉल आनी फेलिक्स सांगाता डॉल फेल चल फोकणांचे कंपनी पयले फावटी वेदेर चडली आनी उपरांत 100 वयर विल्फी नायट कार्यांनी फोकणां सादर करून कोंकणी लोकांक तांणी कुसळां दुखतासर हसयलां. देशांत तशें विदेशांत तांणी कार्य सादर केल्यान श्री चार्ली सिकेरेक हास्य सम्राट बिरुदी दिवन कोंकणी पुर्जेन मान केला. कोंकणी नाटकसभेचो सांदो जावन आपली सेवा दिल्या. ह्या वक्तार तांकां आमी जी फिरगजगारां उल्लसिता, अभिनंदन पटयता आनी सर बरें मागता. मानेस्त मेल्विन रॉड्रिगस साहित्य अकादमी प्रशस्ती विजेत कवी. साहित्य क्षेत्रांत जिणेच्या उत्सुंगतेक पावुल्लें नांव जावन आसा श्रीमान मेल्विन रॉड्रिगस. जल्मल्लो देरेबैलांत तरी फाटल्या 12 वर्सां तावन इजयच्या चर्ची वाड्यांत तांची वस्ती. ल्हानपणांतावनूच कोंकणी पत्रांनी बरपां लेखनां तांणी बरयल्लीं.
14 वर्सांच्या गल्फाच्या वावरानंतर दायजी वर्ल्ड TV असो डायरेक्टर ऑपरेशन्स जावन तो वावुरता. सबार काणयो कादंबरी संगता कवनाचे 17 बूक तांचे मुखांतर उजवाडाक आयल्यात. 2007 इसवेंत कविता ट्रस्ट तांणी उगडली. ह्या ट्रस्टचो शेवट जावन आसा की उदें येवच्या नव्या साहित्यकारांक एक जोगती वेदी आसा करून ताचे मुखांतर तांकां समाजेक सादर करूंक. ताच्या देण्या काला खातीर सबार प्रशस्त्यो ताका सोदून आयल्यात. उल्लेख करचें तर मुख्य जावन 2006 कोंकणी कुटांबारेन आनी कर्नाटक कोंकणी साहित्य अकादमी तावन गौरव पुरस्कार. 2007 कर्नाटक साहित्य अकादमी गौरव पुरस्कार. 2012 साहित्य अकादमी न्यू दिल्ली तावन गौरव पुरस्कार. 2022 संदेश प्रशस्ती गौरव पुरस्कार. कोंकणी समाजाक तुमी दिल्ल्या देणगे खातीर आमी आभार मानता आनी उल्हास पटयता. तशेंच आयच्या ह्या सुमधुर घडये तुमकां गौरव पटोवन मान करूंक कशी व्हरता आनी तुमच्या वावराक आमी बरें मागता. श्रीमान आयवन मस्क्रेनियस संगीत क्षेत्रांत आपल्या देण्या तालेंतांनी आमच्या इजेंत परजळोवन आसचें नांव मानेस्त श्रीमान आयवन मस्क्रेनियस. वेळा काळाची पर्वा नासतना कळमितांतलो वावर सबार वर्सां तावन आमच्या फिरगजेंत लाभला. त्या वरवीं आमचें मट्ट उंचायक पावलां. धाकट्या भुरग्यांची तालेंतां पारखून तांकां तरबेती दिवन स्पर्धात्मक पावंड्याक पावयली कीर्त तांची. तांच्या फुडारपणा काल संगीत क्षेत्रांत कोंकणी नाटक सभेन आसा करच्या अंतर फिरगज गायन स्पर्धांत सबार प्रशस्त जिखून इजय फिरगजेचें नांव उंचायक पावयलें कीर्त तांची. इजयच्या पायस गार्डन वाड्यांत आपल्या पतीने संगी वस्ती करून आसा. प्रस्तुत लूट सेंट्रल स्कुलांत कोंकणीचे प्राध्यापक आनी संगीत शिक्षक जावन आसात. फाटल्या 15 वर्सां तावन क्रिस्ती शिक्षणाचो संयोजक तशेंच गायन मिस्त्री जावन सेवा दितात आसा. 2012 इसवेंत कर्नाटक कोंकणी साहित्य अकादमी तावन श्रेष्ठ कोंकणी शिक्षक पुरस्कार लाभला. माणसबण मंगळूर हांणी चलोवलेल्या कोंकणी निरंतरी संगीत कार्यक्रमांत इजय फिरगेचो संगीत निर्देशक जावन तांणी पात्र घेतला. ह्या वक्ता तांकां आमी उल्हासिता, अभिनंदन पटयता आनी सर बरें मागता. आतां गवळी बापा लागीं विनंती करता ह्या मनीस गण्य व्यक्तीक तांकां शॉल पांघरून फुलां फळां दिवन अजिस्तिका दिवन मान करूंक विनंती करता. Mrs. Connie Saldana, Anegundi, Holy Family Ward. Mrs. Daisy D'Souza, B. Vyasnagar, Saint Alphonsa Ward. Mr. Francis Ashok Pinto, Battagudda, Our Lady of Lourdes Ward.
Mrs. Felcy D. Almeida, CM Lower, Our Lady of Rosary Ward. Mrs. Nancy Suarez, CM Upper, St. Lucy Ward. Mr. Lancy Menezes, Church A, St. Luke Ward. Mrs. Lina Fernandez, Church B, St. Thomas Ward. Mrs. Helen Siquera, Kadri, St. Peter Ward. Mr. Lawrence D'Souza, Kapikad Lower, Nityadhar Mai Ward. Mrs. Helen D'Souza, Kapikad Upper, St. Anne Ward. Mr. Romeus D'Souza, Karangal Padi, St. Aloysius Ward. Mrs. Priscilla D'Souza, Cordial Bile, St. Ignatius Loyola Ward. Mr. Joseph Prem Saldana, Cordial Guttu, St. Francis Assisi Ward. Mr. Raymond Montero, KPT Saga, Velankani Mai Ward. Mrs. Cynthia Avita Pinto, Lalbagh, St. Teresa Ward. Mr. Richard D'Souza, Museum A, Our Lady of Fatima Ward. Mr. Rajesh Lobo, Museum B, Infant Jesus Ward. Mrs. Lina Pinto, New Road, Mother Teresa Ward. Mr. Ivan D'Souza, Note Kadri, Divine Mercy Ward. Mrs. Rosemary D'Souza, Nodu, Christ the King Ward. Mrs. Charlotte Pinto, Pies Garden, St. Anthony Ward. Mr. Cyril Jerry Lobo, Sankai Gudda, Sacred Heart, Jesus Ward. Mr. Gilbert D'Souza, Shady Gudda, St. Joseph Ward. Mrs. Irene Crasta, Yeyadi, Holy Cross Ward. सन्मान कार्य सोलोन वेल्ल्या मानादी गवळी बापांक तशेंच नांवां वाचून सांगल्या मानेस्त मेल्विन मस्करेनस आनी मान स्विकार केल्ल्या सर गुरकारांक देव बरें करूं. आयच्या काळार युवा जाणांक आपलें शिकप समतस मुखार कितें करी जाय म्हणलें घुसपूट गोंदळ आसता. तांकां कुमोग करच्या तर्फेन आमच्या फिरगजेचे मनेस्त पॅट्रिक ब्रॅग्स हांणी एक वृत्ती मार्गदर्शनाचो बूक बरयला. हांव विनंती करतां आमच्या गवळी बापांक भोवमानादीक दोतोर पिटर पॉल सॅल्डाना हांणी बूक उक्तावण करच्याक आनी वेदेरासच्या सर सैर्यांनी हांकां सांगात दिवच्याक.
मोगाचेनो आमकां मोगाचो जावन असो पीटर पॅट्रिक ब्रॅक्स हाणें कॅरियर गायडन्साक जिविताक मार्गदर्शन दिवच्याक एक बूक बरयलेलो आसा आमच्या फिरगजेंत आनी फिरगजे पयल्या जायत्यांक ताणें मार्गदर्शन दिलेलें आसा आनी खंडीत जावन वाडोवन येतल्या युवातींक हो बूक उपकारा पडटलो म्हणली आमची पातयेनी जावन आसा जायती उमेद काडून पोरणे आनी नवे सगळ्या आरावन धरण म्हणलेले बरयलेलो हो बूक हर एक कुटुंबाक उपकारा पडटलो म्हणले पातयेनी ताका कॉंग्रॅच्युलेशन जावं घट्ट ताळयो दिया आनी आज हे बूक भायर विकरापाक आमकां मेळटले ते तुमी घेवच्याक तुमचे लागीं आमची विनंती कॉंग्रॅच्युलेशन्स मिस्टर ब्रॅक्स साहेब जाता द्या ताणें काण्या बूक उक्तावण केल्ल्या सर सैर्यांक देव बरें करूं आनी ह्या बुका विशीं आमकां माहिती दिल्ल्या आमचे विकार मानादीक दोतोर JB सल्डाना तुमकांय देव बरें करूं. हो बूक सालाच्या भायर विकरापाक आसा. आयच्या दिसा हाचें मोल फकत 200 रुपये. तुमी घेवन सहकार दिजे म्हूण विनंती करता. आतां वेळ आयला आमच्या मुखेल सैरो मानादीक दोतोर लिओ डिसोजा हांकां सन्मान करच्याक. हांव विनंती करता मानेस्तीन युलालिया डिसोजा हिने सन्मानाचे कार्य सोलोवन व्हरच्याक. मनादीक बाप दोतोर लिओ डिसोजा जेझविट याजाक आमचे इजे फिरगजेचो मलगडो याजाक बाप लिओ डिसोजान सुरविल्लें शिकप सान फ्रांसिसोवेर इस्कोलांत उपरांत कॅलिकट कोडायकेनाल त्रिची विविध जाग्यांनी मुखलें याजाकी शिकप संपलें. आपली दोतोर सनद आनी पोस्ट डॉक्टरल शिकप जर्मनीन संपयलें. उंचल्या शिकपा उपरांत बेंगलोर सान जुजे कॉलेजींत 6 वर्सां सेवा दिली. 1980 इसवेंत बाप लिओ सान लुईस कॉलेज मंगळुराक येवन पावले. हांगासर प्रिंसिपल जावन रेक्टर जावन उपरांत आतां इन्स्टिट्यूट ऑफ रिसर्च हांचे डिरेक्टर जावन वावर दिवन आसात. देश विदेशांत विज्ञानी जावन बाप लिओ नांवाडीक जाला. ही आमकां भोव हेमेची संगत. माडाचे काजूचे आनी थोडी वखदांच्या झाडांचे टिश्यू कल्चर करून हातूंत वातावरणाक जाल्ले नास मनशाक कळोवचे प्रयत्न हांचे. भारत सरकाराचे स्टडी ऑफ एनवायरमेंटल डॅमेज ड्यू टू डिफॉरेस्टेशन डन इन रिसेंट इयर्स ह्या समितीचो सांदो ते जावन आसात. एक सादो खालतो आनी देवाच्या शेतांतलो वावराडी ते जावन आसात. ते एक याजाक शिक्षक आनी मार्गदर्शकय जावन आसात. दुबळ्या भुरग्यांथंय अपरिमीत तांचो मोग. सोमेश्वर नेहरू नगर हांगाच्या एलोशियस बॉयज होम अंतल्या भुरग्यांक ते भोव मोगाचे. सांत एलोशियस म्युझियम, इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इन्स्टिट्यूशन, एलोशियन बॉयज होम हे साबार बाप लिओच्या वावरान अविरत परिश्रमांत आज उबे आशिल्ले संस्थे जावन आसात. इजे फिरगजे दिसा संदर्भी आनी सान फ्रांसीस सावेराच्या 400 वर्सांच्या आचरण वेळी सगळी इजे फिरगज कुटाम बाप लिओक मान बागायता आनी उल्हासिता.
आमचे मुखेल सैरे मानादीक दोतोर लिओ डिसोजा हांणी सोमेस्तांक उद्देशिसून आपलो संदेश दिवच्याक विनंती. भोव मानादीक गवळी बापानो, मानादीक फिर्गज बापानो आनी हांगा वेदीचेर हजर आसल्या सर्व मानाच्या सैऱ्यानो, एक एकल्याचें नांव काडूंक वचना हांव, कित्याक म्हूण सांगल्यार तें केल्यार म्हाका दिल्लीं 5 मिनटां थंयच आखेर जातात. म्हाका आज हांगा आपोवन ह्या आमच्या फिर्गज लोकांच्या मुखार हो मान केल्ल्याक म्हाका भोव संतोश. हांव एक जल्मातान इगर्ज फिर्गेजचो काद्री कमळा जल्म जाल्लो आनी थंय व्हड जाल्लो. इस्कॉलाक गेल्लोय हांव इजे फिर्गजीद म्हळ्यार सेंट अल्विशस प्रायमरी स्कूल आनी पुरा इजे फिर्गजीन पडटा. थोडीं वर्सां हांव शिकपा खातीर आमच्या गांवांत आनी दुसऱ्या गांवांत फिर्गेजीतान पयस गेल्लो जाल्यारय हांव पाटी येताना परत म्हजो बांद इजे फिर्गजीतान नवीकरण केलो. तुमकां सगळ्यांक गोत्तू आसल्या प्रमाणे आनी थोड्यांक गोत्तू नासल्या प्रमाणे आमची सान लुईस कॉलेज ताचें सगळें वातावरण 2 फिर्गेजांनी पडटा. एक भाग मिलार आनी एक भाग इजय. आदी आमकां कुज्न इजयन पडटाले आनी आमी जेवणाचें कूड मिलार. तशें आमी इगर्जेतान तितके पयस आसल्यारय आमचो संबंद म्हजो संबंद आमी केदाळाय चलोवन व्हेला. म्हाका आज तुमी आपोवन मान केल्ल्याक तुमकां सगळ्यांक हांव आभारी जावन आसा. आनी आमच्या फिर्गजेक हांव म्हज्या नांवान आनी आमच्या जेजुसाच्या नांवान आमच्या फिर्गज पद्रबान हें तयार केल्लें सान फ्रांसिसाच्या 400 वर्सांच्या सेंट प्रोक्लेमेशन ऑफ हीज कॅननायझेशन ताचे खातीर ताणें तयार केल्लें आनी काडली मिनत इतली आनी तितली न्ही. देखून ताका आमच्या जेजुसाच्या नांवार हांव ताका देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमकां सगळ्यांक बरें मागोवन म्हजीं 2 उतरां हांव आखेर करतां. सन्मानाचे कार्य सोलोवन वेल्ल्या मानेस्तीन युलालिया डिसोजा तुमकां देव बरें करूं. सन्मान स्वीकार करून जोगत्या उतरांनी अर्थबरीत रितीन संदेश दिल्ल्या मानादीक दोतोर लिओ डिसोजा तुमकां देव बरें करूं. जैत आनी मुखेलपण एका नाण्याचें 2 रुपां. जैत कोणायकी सोदून येना आनी मुखेलपण सगळ्यांकी मेळना. हें म्हज्या वरवीं साध्य जाता आनी हांवें करतलोच म्हळ्यार मुखली वाट दिसता. ह्याच चिंतपा वरवीं आपल्या सेवेचे अवदेन पोस्टल डिपार्टमेंटान सादन केलो व्यक्ती आसा आयचो मानाचो सैरो श्रीमान चार्ल्स लोबो.
हाची वळख करून दिवंक मानेस्तीन अनिता वेगस हिजे लागीं विनंती करता. श्रीमान चार्ल्स लोबो जल्मल्लो 1960 इसवेच्या सप्टेंबराच्या 26 तारखेर बिजेयांत. ताची आवय आनी बापय श्रीमती हेलेन लोबो आनी श्री आल्बर्ट लोबो. कृशी विशेश करून फुलांची कृशी कुटुंबाची व्याप्त जावन आसली. ताचें शिकप बिजेच्या सान फ्रांसीस सवेर चेरक्या भुरग्यांच्या इस्कॉलांत 4थी क्लास म्हणसर, उपरांत मिडल स्कूल, हाय स्कूल आनी कॉलेज सान लुईस संस्थ्यांत जालें. श्रीमान चार्ल्स लोबोक पॉलिटिकल सायन्सान मंगळूर युनिवर्सिटींत तवळ पयलें रँक मेळ्ळें. हाचे उपरांत 1984 इसवेतावन 4 वर्सां सेक्रेड हार्ट कॉलेज मडेंत्यारान पयलो वावर दिलो. 1980 आनी 7 इसवेंत UPSCन चलून व्हेल्ल्या सिव्हील सर्वीस परिक्षेंत उत्तीर्ण जालो आनी 1980 आनी 8 इसवेंत इंडियन पोस्टल सर्विसान भरती जालो. तवळतावन 1990 आनी 3 इसवे पर्यंत केरळांत, कर्नाटकांत, बेलगाम आनी बँगलोरांत विविध हंतार विविध स्थानार ताणें सेवा दिल्या. बेल्जियमांत विशेष तरबेती जोडल्या उपरांत मीनमबाकम एअरपोर्ट चेन्नई हांगासर ऑटोमेटेड मेल प्रोसेसिंग सेंटर आसो प्रोजेक्ट मॅनेजर जावन ताका नेमक केलो. 1990 आनी 5 इसवेंत ताका मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टीस अँड एम्पावरमेंट हाचो डिरेक्टर जावन विंचलो. ताणें परिशिश्ट जातीच्या आनी वर्गाच्या नॅशनल कमिशनांत सेवा दिल्या. विशेष करून तसल्या लोकांच्या हक्कां खातीर, बऱ्यापणा खातीर झुजून ताणें सामाजीक नीत मेळाशें केल्या. आपल्या वावरा अवदेंत पोस्ट मास्टर जनरल जावन मुंबईंत, गोवांत, बँगलोरांत सेवा ताणें दिल्या. सांगाताच चीफ पोस्ट मास्टर जनरल जावन CPMG जावन तमिळनाडांत आनी कर्नाटकांत सेवा दिल्या. आनी निमाणें 2020 इसवेंत ताका पोस्टल सर्विसीस बोर्ड गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया हाचो सांदो जावन नेमक केलो. मंगळुरी कोंकणी कॅथोलिकां पैकी हो एकलो मात्र पोस्टल डिपार्टमेंटान इतल्या उंचल्या स्थानाक पावलोलो पयलो व्यक्ती म्हणून सांगेत. फिलाटली म्हणजे स्टॅम्प जमो करचो ताचो हव्यास. सांगाताच नवीन स्टॅम्पां विशेष संदर्भांनी सान लुईस कॉलेजीच्या पेंटिंग्साचे वयर कवी मुद्दणाचे विशयान, मोंती फेस्ता विशयान, कोंकणीच्या नट नटये विशयान, फिल्मां विशयान, इगर्जां विशयान छापून उक्तावणाक हाडल्यान. श्रीमान चार्ल्स लोबोन आपल्या वावरा सांगाता कर्नाटका युनिवर्सिटी धारवाड हातूंत रावन 2015 इसवेंत आपल्या आडळते विशयांतल्या थिसिसाक PhD आपणायल्या. क्रिस्तांवांनी सरकारी सेवेक भरती जावच्याक प्रेरण दिवच्या श्रीमान चार्ल्स लोबोक इजयचो देवपर्जा वर्त्या अभिमानान सन्मान करता. आतां मानेस चार्ल्स लोबो तुमचे तावन आमी 2 उतरां आयकोंक आशेतांव. अधिक मानाधिक गवळी बापानो, कार्याचे मुखेल सेरे जावन आसच्या फादर लिओ डिसोजा, इगर्जेचे विगार, फिरगजेचे विगार आनी वेदीचेर आसच्या सर्व गंडी व्यक्तीनो आनी म्हज्या मोगाच्या फिरगजगरानो, आयच्या दिसा ह्या वेदीचेर म्हाका आपोवन
केल्ल्या सन्माना खातीर तुमकां हांव आभारी जावन आसा. फादर लियो डिसोजा एक व्हडलो विज्ञानी. हांव एलोशियस कॉलेजीन शिकतना ताणें ताचो लॅब सुरू केल्लो आनी ताणें करचें तें टिश्यू कल्चर ताची ल्हानशी झळक आमकां त्या वेळार मेळिल्ली. आनी उपरांत म्हजी डिग्री मुगदून हांव थंय सोडून भायर गेलो आनी आज तो एक व्हडलो लॅब जाला म्हणून म्हाका आयकूंक मस्त संतोश भोगता. फादर लियो डिसोजा स्टॅम्प कलेक्टर. ताचे कडेन व्हडलें स्टॅम्प कलेक्शन आसा, जर्मन स्टॅम्प्स. आनी तांणी थोड्याच दिसा आदीं हे स्टॅम्पाचें आनी कॉयन्साचें एक नवें एग्जिबिशन एलोशियसाच्या म्युजियमान प्रारंभ केलां. हें तुमी सगळ्यांनी वचून पळोवंक जाय. आमच्या पाद्र्याबान केल्लें एक व्हडलें काम तें. देखून ह्या वेदीर इतल्या एक व्हडल्या महान एका पाद्र्याबा सांगता, विज्ञानी सांगता, म्हाका बसका मेळ्ळी तें म्हजें अदृश्ट म्हूण हांव चिंता. ह्या वेदीचेर थोड्या वेळा पयलें मस्त जाणां भुरग्यांक सन्मान जालो. SSLC, डिग्री, पोस्ट ग्रॅज्युएशन आनी PhD. म्हाका मस्त संतोश भोगलो. खंडीत जावन असलो सन्मान मनशाक मोटिवेट करता, प्रोत्साह दिता. हांव डिग्रीन शिकतना युनिवर्सिटींत पयलें पोजिशन म्हाका आयलें, फस्ट रँक म्हाका आयलें. आनी त्या वेळार जीवराज आळवा, मिनिस्टर ऑफ यूथ अफेर्स, ताणें बँगलोरच्यान रपतुंगा रस्त्यार आसच्या यूथ त्या हॉलांत म्हाका सन्मान केल्लो आनी ती फोटो आजून हांवें दवरल्या. असले ल्हान ल्हान सन्मान एका मनशाक मुखार वचूंक प्रोत्साहन करतात. इतल्या जाणांची एचिवमेंट्स आनी तांचे सन्मान पळयतना खंय एक आमचो फिरगजगार KAS पास जालो, देखून ताका आमी सन्मान करता. तो IAS पास जालो, देखून ताका सन्मान करता म्हणलें म्हाका पळोवंक मेळना. ही म्हजी मस्त दुखाची संगत जावन आसा. आमची इगर्जेन 2012 सेंटिनरी सेलेब्रेट केली. विक्टर मचादो त्या वेळार विगार जावन आशिल्ले आनी म्हाका तसो चीफ गेस्ट जावन आपयलो. थंय तो हांव आजीक 10 वर्सां जालीं. आनी ह्या 10 वर्सांनी सयत असोलेन ती एक भाशण दिल्या उपरांत कोणी KAS वा IAS आमच्या इगर्जीत जावंक ना म्हणली भोव बेजाराची संगत ह्या संदर्भार हांव सांगूंक अपेक्षिता. मोगाच्यानो हांव हें कित्याक सांगता म्हळ्यार ताका एक कारण आसा. थोड्याच दिसा आदीं हांगाच्या सेक्रेटरीन पॅरीश रिपोर्टान सांगलें आमी 1000 लोक मार्गार रावन कॅन्डलां पेटोवन ह्युमन चेन केली म्हणून. काही प्रयोजन ना, काही प्रयोजन ना. तुम्ही आनी 10,000 लोक वचून ह्युमन चेन करा, काही प्रयोजन ना. तुमच्या हातांत राजकीय अधिकार ना, तुमच्या हातांत आडळतेचो अधिकार ना. केदोळ पर्यंत तुमच्या हातांत राजकीय अधिकार आनी आडळत्या अधिकार ना. तुमी ऑफिसांत ऑफिसाक भिकाऱ्यां बरी वेतेल्यात. ग्रेट्टाबाई हांगा बसून आसा, तिणें सरकारान काम केलां, ती खंडीत जावन हांवें सांगचें समजतली. आमी केदोळ पर्यंत आडळितान नांव, आमी केदोळ पर्यंत राजकीय शेतान नांव, आमचे वोटाक मोल ना, आमच्या उतराक कोणी मान दितलो ना. 3 वर्सां सर्वीस हांवें सेंट्रल गव्हर्मेंट केलें. सरकाराचें कार्यविधान भितर जावन हांवें पळयलां.
आनी ती म्हाका मस्त बेजाराची गजाल. आमचीं भुरगीं मस्त शिकतात, इंजिनियरींग जातात, IT करतात. म्हजोय पूत इंजिनियरींग जालो, PhD करतात. पूण आमी कित्याक एडमिनिस्ट्रेटीव सर्विसाक वचूंक चिंतिना? वा आमची पेरंट्स कित्याक आमच्या भुरग्यांक तसले एका ह्या प्रोफेशनाक धाडिनात म्हाका समजना. आमी आमच्याच पांयांक कुराड मारून आसा. भोव वर्स 100 वर्सां आदीं डॉक्टर F.X. डिसोजा ICS एग्जाम पास जालो. आमच्या मंगळूर आसो तो ICS ऑफिसर. ताचे उपरांत मुखलो ICS ऑफिसर जाल्लो 35 वर्सां उपरांत लोबो प्रभू 35 वर्सां उपरांत. आनी भोवशा आनी एक 35 वर्सां उपरांत हांव सिवील सर्वीस एग्जाम पास जालो. भोवशा आनी 35 वर्सां आमी राखाचे कोणी आमच्या भुरग्यांनी पास जावं. इतल्या दुखाची उतरां आज हांव कित्याक उलयता म्हळ्यार हांगा आज ह्या स्टेजीर आयिल्लीं इतलीं टॅलंट बरी भुरगीं एक चॅलेंज जावन काण घेवन मुखल्या वर्सा आनी 5 वर्सां भितर ह्याच स्टेजीर येवन ओलोच म्हाका मेळ्ळो तोलो मान स्विकार करतीत जाल्यार हांवें आज हांगा उलयल्लें सार्थक जालें म्हण हांव म्हणटा. हांव फाटल्या 30 वर्सांत हांव सांगून आसा, 30 वर्सांत सांगून आसा. हांव म्हजें सर्वीस आखेर जावन येता, म्हजें सर्वीस आखेर जावन आसा. हांव आनी रिटायर्ड जाता. पूण आमच्या सर्विसांत कोणीय ते 2 मनशे भितर गेल्ले नात. आनी हांव परच्या सप्टेंबरांत रिटायर्ड जालो आनी आतां थंय कोण सुना. देखून तुमी आतां भितर रिगनात तर तुमी तेर्स करचो, ह्युमन चेंज करची आनी वात पेटोवचें बेश्टें. आमची इगर्ज सान फ्रांसीस सावेराक समर्पील इगर्ज जावन आसा. हांव ल्हानपणान ह्या इगर्जेक आयलां. म्हाका 5 मिनटां दिल्लीं पूण 2 मिनटां एक्स्ट्रा काण घेता फादर, कित्याक म्हजी उतरां म्हाका ह्या संदर्भात सांगूंक जाय. ह्या इगर्जेक हांव येताना थंय सान फ्रांसीस सावेराची इमास मोद्दे आल्तार आशिल्ली. आनी हर एक फावटी थंय आयिल्ल्या वेळार सान फ्रांसीस सावेर म्हजे कडेन विचारतालो, कितें उपकारता रे चार्ली, कितें उपकारता? थंय उतरां बरयल्लीं, कितें उपकारता? मालगणी मनशांक आसल्यार तांकां उडास आसतलो. कितें उपकारता? हें सगळें कर, कितें उपकारता? वो ह्युमन चेन कर, कितें उपकारता? पूण आज तो सान फ्रांसीस थंय ना, तो गेला. ताका काण कुशीक दवरला आनी कितें उपकारता म्हणला आशिल्ल्या जाग्यार तुजी कुशी जावं म्हणून बरोवन गेला. देखून आज हांव ह्या इगर्जेक आयिल्ल्या वेळार सान फ्रांसीस सावेर म्हजे कडेन विचारना कितें उपकारता. ताणें कितें उपकारता म्हाका विचारचें आशिल्लें आनी तुमकांय विचारचें आशिल्लें. आनी त्या वेळार तुमी कोणी म्हणी ताका जबाब सोदून असल्या सर्विसाक वेते आशिल्ल्यात. मोगाचें न्हू? भोव दुखाभरीत उतरां आज हांव उलयलां, पूण ताचो उद्देश बरो. तुमी म्हाका ह्या कार्याक आपोवन दिल्ल्या सन्माना खातीर हांव तुमकां आभारी जावन आसा. देव बरें करूं. स्पर्धात्मक परीक्षा तशेंच सरकारी हुद्यांनी आनी राजकीय क्षेत्रांत आमच्या युवा जाणांनी चडीत उमेद दाखय जाय म्हणलो जोगतो संदेश दिवन आपल्याची काळजाची बोगणां उसारल्या. श्री चार्ल्स लोबो तुमकां हांव काळजात हांव देव बरें करूं म्हणटा. सन्मानकारी सोलोन वेल्ल्या मानेस्तीन अनिता वेगस तुमकांय देव बरें करूं. आतां वेळ आयला आमच्या गवळी बापांक भोवमानादीक दोतोर पीटर पौल सेल्डानाक मान करच्याक. हांची मोठवी परिचय दिवंक मुखार येतात मानेस्तीन लविना लोबो. देव बरी सांज दिवं तुमकां सुमेस्तांक.
अधिक मानादीक दोतोर पीटर पॉल सल्डाना 2018 इसवेंत मंगळूर DSAGचे गवळी जावन नेमक जाल्लो तरी अधिकृत रितीन तांकां मान करूंक आमकां अवकाश मेळोंक ना. देखून इजेची देवपर्जा आयच्या दिसा तांकां मान करूंक आशेता. 1964 इसवेंत खिरे फिरगजेंत तांचें जनन. सुरविल्लें शिकप जातच जेप्पू साजुजे सेमिनरीन तांणी याजकी तरबेती जोडली. 1990 आनी 1 इसवेच्या मेयाच्या 6 तारीखेर इजेच्या सान फ्रांसीस सावेराच्या देव मंदिरांत तांकां याजकी दिक्षा लाभली. विविध फिरगजांनी तशेंच जेप्पू सेमिनरींत सेवा दितच उंचल्या शिकपा खातीर ते रोमाक पावले. देवशास्त्रांत दोतोर सनद तांणी जोडली. उपरांत जायतीं वर्सां रोमांतल्या अर्बानिया युनिव्हर्सिटींत देवशास्त्राचो प्राध्यापक जावन तांणी सेवा दिली. 2018 इसवेच्या जुलय 3 तारीखेर मंगळूर धर्म प्रांत्याचो बिस्प जावन तांकां नेमक केलो. 2018 सप्टेंबर 15 तारीखेर बिस्पाची वॉर्ड तांकां दिली. फाटल्या 4 वर्सांनी मंगळूर DSAGचो गवळी जावन क्रिस्तांव तशेंच सर धर्मांच्या लोकांक सांगाता घालच्याक बंधत्व कार्यक्रम, लावदातो सी चिंतपाक अवकाश करून दिवच्याक वृक्षाबंधन, जलबंधन कार्यक्रम मांडून सर जाती खातीच्या लोकां मदें एकवटाचो आनी शांतीचो संदेश पाठयला. सान फ्रांसीस सावेराच्या शांतीपणाच्या 400 वर्सांच्या संभ्रमा वेळी इजेची देवपर्जा मानान, अभिमानान, गौरवान आमच्या गवळ्याक मान करूंक खुशी व्हरता. भरपूर ताळयांच्या बराबर सर्वांनी उबे रावंक विनंती. आम्हा सर्वांच्या तर्फेन गवळी बापाक हो मान अर्पिता हांव. सुमेस्तांक देव बरें करूं. भोवमानादीक दोतोर पीटर पॉल सल्डाना हांणी आपलो जुबले वसू संदेश दिवच्याक विनंती करता. वेदिरसचे मुखेल सैरे भोवमानादीक बाप लिओ डिसोजा, मानाचे सैरे श्रीमान चार्ल्स लोबो, ह्या फिरगजीचो विगार फादर JB सल्डाना आनी वेदिरसच्या सर्व गण्य मनशांनो, व्यक्तीनो तशेंच वेदी मुखार आसच्या समेस्त म्हज्या भावंडांनो, मानाच्या कदेलार बसचें म्हळ्यार हांवें सडावत चिंतचें. एका रेड्यान जुवाक कांद दिल्ल्या बरी म्हणून कोसतना नांगरान दवरतात, नांगराक सरशीन जुवान दवरतात, ताका उमकळो नाण, मागीर रेड्यांक दोरयेक हाडन, मागीर इल्लेशें दारायता आसतना रेडे येवन रावतात आनी ताच्या वयर जून दवरून मागीर दनपार पर्यंत कोसतात. तें इसोळें, ती पुडकाय, ती जगल, सोनांगोर हे शब्द आयकून आसतले आनी ती सगळी साल रेड्यां सांगाता चलची आमच्या सागोळेगारांनी आनी ताच्या बराबर आतां ट्रॅक्टर आनी टिल्लर कितें आसात
आनी अशें धरती पृथ्वी कोसून आमकां काणा वरवीं तयार करची. असल्या एका परिसरांत हांव जल्मल्लो व्हड जाल्लो तरी एक सोपण एक आशा शिका जायी म्हणून शिका जायी चडीत आनी चडीत समज जायी ही एक आशा. मागीर सेमिनारींत भरती जावन शिकप जावन ह्याच विर्गजेंत आमकां वोर्ड मेळ्ळी तेदळा हांगाचो म्हजो सांगाती इस्ट फादर ऑल्वेन डिकोना तो आसलो आनी विगार बाप गॉडफ्री सल्डाना ताणें वोर्ड हांगासर करी जाय म्हणल्यार बिस्प बाजील सोजान ताची संमती दिल्ली आनी तशें जाल्ल्यान ही जयंत हांवें ह्या जागी जिवन आराम केलें. ह्या पासत हांव देवाक अर्गां दितां. तुमचोय उपकार बावडटा. म्हाका हांगासर लागशिल्लो बांद आसा. फादर लियोन म्हळें हो सन्मान घेवंक खुशी जाता म्हणून. हांवें ताच्या विरोध सांगचें हो सन्मान घेवंक खुशी जायना म्हणून. तुमकां जाय तें काण घेया. कित्याक म्हळ्यार ताच्या फाटल्यान एक जबाबदारी आसा. खुशी जायना कित्याक म्हळ्यार केवळ शॉल हाडूंकाय फुलां घेतल्यार मात पावना. हाच्या फाटल्यान एक जबाबदारी एक व्हड काम. आनी काम कितें? थोड्या दिसां आदीं म्हाका सभारान विचारलें आसा आमच्या लायक लोकांक मुखेलपण दिवन तांकां सन्मान करी जायी. आमी दिसपट्टे पाद्र्यापांक सिस्टरांक धार्मिकांक सन्मान करता स्टेजीक व्हरता आनी सडेपटी पाद्र्यापूच दिसतात बिस्पच दिसतात सिस्टरां दिसतात. आमचो लायक लोक सन्मान घेवचे अवकाश उणें. देखून गुरकारांक सन्मान करी जायी. उपाध्यक्षांक कार्यदर्शांक सन्मान करी जायी. लायक मुखेल्यांक सन्मान करी जायी. अशें सन्मान करून प्रेरण दिवन मुखल्या जनांगा थंय तावन मुखेलपण रुता जाय. हे कोरो मुखेली हेरां मुखेल्यांक तयार करता. आनी म्हज्या उपरांत कोण म्हणलें पयलेंच दिश्ट दोन दिश्ट जोखून ताणें काम करूं जाय. म्हज्या उपरांत कोण ह्या जाग्यार येता? बिस्प जातल्यार हांवेंय चिंतेचें म्हज्या उपरांत कोण. हांव नेणा म्हज्या आदल्या बिस्पांनी तें चिंतलां घेवन. पूण आतां हर एक फावटी सन्मान घेता आसतना म्हजी जबाबदारी कितें हें सवाल हांवें विचारचें. म्हजी जबाबदारी प्रत्येक जावन आमच्या दियेसेजेंत आमच्या लोकांक धैर्यान भरची. मिस्टर लोबोन बरिल्ल्या काळजान आनी उद्वेगांनी बरोवन आमची आतांची परिगत कशी एक उतार सांगलें. राजकीयांत आनी आडळत्यांत आमी ना जाल्यार आमी भिकाऱ्यां बरी वचूंक जाय म्हणून. आनी ती गत आमकां आतां दिसता ह्या दिसांनी. आनी आमकां लेखाक धरिनात. थोड्याच दिसांनी आमचो एकलो आसलो ताकाय काडलो. मायनॉरिटी कमिशन सिटिझन आसल्याक कित्याक काडलो? कारणां थोडे भटेन दिनात. आनी अशें सगळी आडळत्याची मेशिनरी आमकां बगलेन लुटूंक पळयत आसतना आमी आमच्या स्वप्रयत्नान एकामेकाच्या पाठिंब्यान धैर्यान बरोवन सदां करिना जाल्यार आमी खंडीत जावन सरकारा मुखार आमकां रावोंक सोडा आमकां वांसोवंक सोडा म्हणून भीक मागचें पडटलें. न्ही तर तुमी सेकंड क्लास सिटीजन तुमी हांगा टॅक्स दिवन राव जाय. आमच्या गांवांत तुमी परगांवी परकी आमच्या गांवचे न्हय. तुमी भायल्या गांवचे पात येतात. तुमची पवित्र भुमी ही न्हय. तुमची पवित्र भुमी दुसऱ्या कडेन आसा. तुमची पुण्यभुमी ही आमची पुण्यभुमी. देखून तुमी परकी अशें म्हणून परकी परदेशांच्या मेळींत आमकां घालता आसतना ना हांव ह्या मातयेचो पूत ह्या मातयेची धूव
म्हजें रगत आनी म्हजें मांस, म्हजें हाडां, म्हजे शिरो, म्हजो सगळो जीव हांगासोच म्हणून धैर्यान सांगचें, तकली नीट धरून मुखार वचचें. तसलें धैर्य आमच्या लोकां थंय बरोवंक जाय. देखून हांव मान आशेना ह्या एका कारणा खातीर. हेरांक दी जाय तो मान. आनी आज कशें आमच्या विज्ञानी पाद्र्यापाक ह्या समाजान बरें करून अनेक सबार PhDंक प्रेरण दिल्ल्याक हांव चिंता 9 विज्ञानीक ताणें तयार केलें. आनी मिस्टर लोबो आमी म्हळें आमच्या कोंकणी समाजांत अति उन्नत आडळत्यांत वयर सोडलो एक व्यक्ती म्हणून. आनी 35 वर्सांची लेखां घालून येते आसात. पूण आनी मुखल्या 5 वर्सांनी आनी मुखल्या 10 वर्सांनी ह्या इजय पिरगजेतावन हो जागो कोणें भरती करून दिवचो. इजय कित्या मात्र हेरां कित्या कडेन ना. पूण इजयन एक लीड काण गेला आनी ती जबाबदारी आज मुखार व्हरची. नेक्स्ट कोण. आमी भीक मागची गरज ना. जर तर आमी ह्या गांवांत जल्मल्या व्हड जाल्या आमी परकी परगावे न्हय. ह्या मातयेचे म्हणून मातयेंत गळुल्ल्यांक कळटा कशें. गाद्यांत गळुल्ल्यांक, शेतां भाटांनी गळुल्ल्यांक, हितलान गळुल्ल्यांक कळटा ही म्हजी माती, म्हाका दिल्ली माती. ह्या मातयेंत हांव गळटां. आमचे मलगडे ह्या मातयेंत जल्मले. तांचें रगत पडलां ह्या मातयेंत. ह्या मातयेंत हांव तांकां उखलून व्हेल्लें श्रीरंगापटणाक. तें सिजेच्या बुधवारा 1788 इस्वेन फेब्रुवारीच्या 26 तारखेर फाटीं येवन तांणी तांचो भावार्थ जियोवन आमकां शिकयल्लें आसा. आमचो भावार्थ तो सांबाळ्ळा. भावार्थ आमकां खंडीत जाय ना जाल्यार आमच्या खंयच्याय साधनाक मोल ना. कित्याक म्हळ्यार भावार्थाचे दोळे ह्या दोळ्यांच्या की चड तीक्ष्ण रितीन पळोवंक शकतात. भावार्थ होगडाय नासतना देवा थंय दवरली बरवसो साडी नासतना अखंड पातयेणेन आमचेरच अभिमान दवर आनी हेरांचेरय अभिमान दवर. आमकांय आमी मुखार व्हरी जाय, हेरांकी मुखार व्हरी जाय. तुमचो मुखार वच म्हणून स्टेजी फाटल्यान रावल्यार जायना. आमी मुखार ये जाय, हेरांनी मुखार ये जाय. म्हाका PhD करी जाय म्हण आशा आसली. म्हजो सांगातीन म्हज्या एका सांगातीक PUCन सायन्स शिकतना आसलो म्हूण सांगाती ताणें बेगीनच PhD केल्ली. आनी तें पळोवप म्हाका कित्याक जायना गे म्हणून हांवें मात ह्या सामाजीक विज्ञानीक संगतीन न्हय. कित्याक म्हजें देवशास्त्र म्हाका शिकप दिल्लें त्या शास्त्रांत जोडली. पूण मुखार PhD केल्ल्या त्या एका पब्लीश केल्ल्या बुका खातीर ताणें म्हाका आपोवन युनिवर्सिटीन काम दिलें. हांव चिंता तुमी गेल्ल्या साधनाक वळखून तुमकां युनिवर्सिटी जावं पुरो, नासान जावंक पुरो, ह्या हेर खंयच्याय व्हड व्हड संस्थांनी आपोवन दी जाय जाल्यार साधन पाव जाय. आज आमी सबार भुरग्यांक मान केलो. फाटल्या वर्सांनी केला. हर एक संघ संस्थे वर्सा हांव दिते आसता, सन्मान दिते आसा, करते आसा. हेरां संघ संस्थेने आपयतात. पूण मुखार तीं भुरगीं खंय पावलीं. मार्क्सांचेर तुरलीं, शॉल काडूनच रावलीं. ह्या धाकटें इनाम दिल्लें तेंच काडून रावलीं. हांवें खंडीत आज तुमकां उलो दिवचो. आमची समाज बिवकुरी न्हय, धैर्यादीक. आनी धैर्यादीक आमी जावन मुखार सर जाय. लायकांचो अनुभव आनी परिणाता, एक्सपिरियन्स एंड एक्सपर्टीज हे समुदायांत सांगाता घालून, वाड्यांत, फिरगजेंत, समाजेंत सांगाता घालून एकामेका पाठिंबो दिवन आमच्या लायक परजेच्या मुखेलपणान आमची पवित्र सभा, आमचे क्रिस्तांव समुदाय बांदी जाय. आमचो संख्यो सगळ्या मंगळूर दियेसेसींत 1,70,000 लागीं. आमी सड्ड व्हडलो संख्यो न्हय, 1,70,000. पूण ह्या जर तर आमी मन करता हो संख्योच खंडीत जावन एक बळादीक हातेर जावंक पावतलें आमच्याच साल्वासावाक आनी आमच्याच स्वतंत्राक. तर म्हाका अवकाश करून दिल्ल्याक सांत फ्रांसीस सावेराच्या
ताका सांत म्हूण पसारल्यान 400वें वर्स संभ्रमूंक आनी ह्या मान करच्या संभ्रमाक आपोवंक मान केल्ल्याक देव बरें करूं म्हणटा आनी मुखलें शालेंचे आमी सांगाता गेजे म्हणून विचारन सगळां देव बरें करूंक म्हणून म्हजी 4 उतरां केर करता. भोव अर्थ बरी संदेश दिल्ल्या गवळी बापांक आनी परिचय करून दिल्ल्या मनेस्तीन लविना लोबो तुमकां देव बरें करूं. आमचो विगार फिरगस कुटुंबाचो वडील. आमची फिरगस क्रियाळ आनी जिवाळ करूंक जायती मिनत तांणी घेतल्या आसता. ह्या सगळ्या जुबलेव कार्याचे तशेंच फिरगजेच्या दिसाची जबाबदारी तांणी घेतल्या. तांच्या मार्गदर्शनाची आनी मोगाची उतरां आमकां भोव गरजेची. हांव विनंती करता आमचे विगार मानादीक दोतोर JB सल्डाना हांणी आपलो संदेश दिवच्याक. वेदिरासच्या गवळी बापानो, मानाच्या सैर्यानो आनी सर तुमी म्हज्या मोगाच्या फिरगजकारानो, सांतीपणाचो 400 वर्सांचो संभ्रम आसा करूंक धन्य देवान आमकां फावो केल्ल्या खातीर ताका जावं दी अर्गां होगळापणी स्तुती. कोरोना वरवीं आमी कितें मस्त मस्त पाटी पडले आनी कोरोना उपरांत आज पयले फावटी सगळें हॉल वयर आनी सकयल भरला म्हणटा आसतना निजायकी मस्त दादोसकाय मस्त संतोष भोगता. तुमचे दोन कोरोना आसूं दी नासतना आसूं दी मोठो सहकार मेळ्ळलो आसा. तो सहकार येता त्या वर्सांनी हांगासर आसूं दी आनी आमची फिरगज जिवाळ जावं दी म्हणली म्हजी आशा. आज गवळी बापान तशेंच आमच्या दोगां मुखेल सेऱ्यांनी अर्थबरीस संदेश दिलेले आसात. ते तुमच्या मणी तुमी देवया आनी हाचे वरवीं आमच्या समुदायांत एक नवी दिशा घेवच्याक हे संदेश कंडी जावन उपकारा पडटले म्हणली म्हजी फातयेनी. सांतीपणाचो 400 वर्सांचो संभ्रम म्हणटा आसतना म्हाका मोती घेवची सांत फ्रांसीस सावेराची आमच्या आत्मीक जिविताक उपकारची थोडी उतरां. मागणें आनी प्राजीत ना जाल्यार आमी कोणेय सांतीपणाच्या वाटेन फुडें वचूंक जायना म्हणून तो म्हणटा. आनी हांव चिंता हेर सक्कट संगती सांगता मागणें आनी प्राजीत असो स्पिरीट भौशा गुंडायेन आमी आमच्या फिरगजेंत रुता केलो जाल्यार कंडी जावन देव आमकां नवी दिशा नवी वाट दाखयतलो म्हणल्याक दुबावना. आनी एक कडेन ताणें भारता विशयी म्हणलें आसा हांगासर पवित्र स्नान घेवंक क्रिस्ताक स्विकार करूंक जायतो लोक आसा पूण क्रिस्ताची वळख दिवच्याक पवित्र स्नान दिवच्याक मनीस उणे पडल्यात आनी तशें जाल्ल्यान हें काम बाकी उरलां. भौशा ताची लगभग 400-450 वर्सां आदलीं उतरां आजून सत आनी खरी आनी भौशा ह्या प्रस्तुत काळार जेजूक स्विकार करूंक ताची वळख कंडी जावन घेवंक जायते आसात. हांवें आनी तुमी इल्लेशें बरें मन केलें जाल्यार आमच्या फिरगजेंत थोडी देव आपोणी फुलोवन आयलीं जाल्यार भौशा परत जायत्या लोकांक क्रिस्त संगी ह्या सुवार्ते लागीं हाडच्याक साध्य जायत. ताचें आनी एक उतार आसा तुका तुज्या भावार्थाची सतां कितलीं कळीत आसात तो विशय गरजेचो न्ही पूण त्या भावार्थाच्या सतां सांगाता तुजी जिणी कशी आसा आनी ती जिणी पळोवन लोक क्रिस्ताक वेंगतलो. तुजीं तत्वां तुजें आर्ग्युमेंट्स पळोवन न्ही बदलाक तुजी जिणी पळोवन क्रिस्ताक मेसवतले ह्या क्रिस्ताची वाट स्विकार करतले. असली जायती शिकवण ताणें दिलेली आसात. ह्यो 3 संगती हांवें तुमचे मुखार दवरल्यात. तांतली खंयची एक संगत आज तुमी घरा व्हरून गेल्यार आयचो हो 400 वर्सांचो संभ्रम कंडी जावन सार्थक जातलो. सर्व रितीची तुमी सेवा दिलेल्याक आनी ह्या कार्याक संपूर्ण रितीन गरज असो हर एक रितीचो पाठिंबो दिल्ल्याक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आसतना वेदीर आमकां सांगात दिल्ल्या सर्व आमच्या सैऱ्यांक गवळी बापादान सुरू करन हर एकल्याक आनी तुमकां देव बरें करूं म्हणून म्हजी उतरां अखेर करता. देव बरें करूं. सर्वांच्या काळजाक लागचो तसलो संदेश दिल्ल्या मानादीक दोतोर JB सल्डाना तुमकां देव बरें करूं. आयचे वेदिक कार्ये भोव अपुरबायेन जाय तर साबार जाणांची साबार दिसांची मिनत आटापून आसा. तांच्या सर्वांचो उगडास कडून उपकार बावडोवंक मुखार येता 21 आयोगाची संयोजकी मानेस्तेन आयरीन क्रास्ता. मोगाचे नो सांत फ्रांसीस सावेराच्या सांतीपणाचो 400 वर्सांचो संभ्रम देवाची बेसावा म्हणून वळखून घेवन आदार दिल्ल्या सर्वांक देव बरें करूं म्हणून आशेता. आयच्या ह्या संभ्रमाच्या
मिसाच्या बलिदाना मुखांत आमचेर देवाची कृपा मागल्या आनी आमकां आपलो संदेश दिल्ल्या आमच्या मोगाळ गवळी बाप अधिक मानादीक दोतोर पीटर पौल सल्डाना हांकां सगळ्या फिरगस कुटुंबा तर्फेन देव बरें करूं. विविध तालंताचो भंडार मानादीक बाप लिओ डिसोजा जेजू याजक हांचो सर्वांच्या नांवान उपकार आठयता. मानेस चार्ल्स लोबो आनी पोस्टल डिपार्टमेंटांत उंचल्या स्थानार सेवा दिवन आज हांगासर येवन आमचो गौरव आनी मान स्विकार केला. तांकां देव बरें करूं. आमच्या इजी फिरगजीच्या वाडावळीक आनी लोकांच्या सर गरजांक गमन दिवच्या आनी लोकांच्या हिता खातीर वावुरच्या आमचे मोगाळ विगार बाप मानादीक दोतोर JB सल्डाना बापांक दिनवास पाठयता. लोर्ड सेंट्रल स्कुलाचो प्रांशुपाल मानादीक बाप रॉबर्ट डिसोजा लोर्ड्स इस्कॉलाच्या अभिवृद्धी खातीर मिनत घेता मात्र न्हय आयच्या कार्यांक तांचो पाठिंबो लाभला. तांकां देव बरें करूं. हांव देव बरें करूं म्हणूंक आशेतां आमचे सहायक बाप सूरज लोबो, बाप अनुष डिकुन्ना आनी बाप विन्सेंट सिक्वेरा हांचो ह्या जुबलेवाच्या कार्यांक तांणी तांचो मोठो सहकार आनी मार्गदर्शन दिलां. इजी फिरगस कुटुंबा तर्फेन तुमकां देव बरें करूं. सा आंजेला कोएंताची वडील सिस्टर सेवरीन क्रास्टा तशेंच डॉटर्स ऑफ सेंट पॉल कोवेंताची वडील सिस्टर नीना मातायस आनी तांच्या सर धर्मीक भयणी तावन आदार आनी सेवा केन्नाय चुकुल्ली ना. तुमच्या सेवेक देव बरें करूं. तशेंच कापुजीन याजक मानादीक बाप पाऊल मेल्विन डिसोजा, मानादीक बाप पीटर सिप्रियन डिसोजा आनी मानादीक बाप प्रदीप क्रास्टा जेज्यूत याजक आनी तांच्या संगात्यांनी दिवच्या सेवेक आमी ऋणी जावन आसा. तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या फिरगजीच्या उपाध्यक्ष मानेस्त अशोक पिंटो आनी कार्यदर्शी मानेस्तीन प्रीती गोम्स आमच्या फिरगजीचे 2 बळवंत खांबे सगळ्या फिरगजीच्या लोकांक संगात हाडून हो जुबलेवाचो संभ्रम चलोवन तांणी घेतिल्ली मिनत वर्ती जावन आसा. तांच्या सेवेक आमी आभारी. इजय सर फिरगजगारां तर्फेन तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आज पुरस्कार घेतिल्ल्या भुरग्यांक आनी विविध क्षेत्रांनी आमच्या फिरगजे कीर्त हाडिल्ल्या आमच्या फिरगजेच्या तारांक देव बरें करूं. हांव देव बरें करूं म्हणटा कॉयर मिस्त्री मानेस आयवन मस्करेनाचो, गायन मंडळीचो, संस्कृती कार्य प्रदर्शीत करच्या सर्वांचो आनी तांकां तरबेत दिल्ल्या सोमेस्तांक एकच उतरान देव बरें करूं. आज आयच्या कार्याक कार्यनिर्वाहक जावन सेवा दिल्ल्या प्रीती डिसोजा, सोनाली रोड्रिगज, कॅरल संतुमेयर हांकां तशेंच गवळीक परिशद, सर स्वयंसेवकांचो ICYM, YCS आनी सर अपोस्तलीक संघटन आनी ह्या संभ्रमाक सहकार दिल्ल्या तुमकां देव बरें करूं. आयच्या ह्या कार्यक्रमाक प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन सहकार दिल्ल्या सर्वांचो खळजंतावन उपकार बावडटा. सर्वांक पर्वत देव बरें करूं.